स्पीकर सर, मागणी क्रमांक नंबर 64 64 69 आणि 70 तेको दिता आसतनाच कट मोशनाक विरोध करून हांव इतलेंच म्हणटलो की माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या नारळ मधाचे, गड्या कपारी मधून गट फुटती दुधाचे. माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या साळीचा रे भात, वाडी आईच्या मायेनं सोनं केवड्याचा हात. कवितेचे दोन ओळी इतल्याच खातीर म्हणिल्ले असतात स्पीकर सर, कारण आज नारळाच्या भाटान वचणारे वाटो बंद झाल्ले आसा. शेताक वचणारे रुंद वाटो आज अरुंद झाल्ले आसात आणि शेतकी खातें आपल्यो शेतां रोयात, कुळागरां वसयात अशें प्रत्येका कडेन सांगत आसा. आज सांगपाचो उद्देश इतलोच आसा की आज मोठे मोठे रियल इस्टेट डेव्हलपमेंट गोंयांत मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा. लँड शार्क्स जे आसात, खरोखरूच ह्या शेतकारांची सहानुभूती हांकां आसा का? कारण मुख्य रस्त्या वयल्यान ज्या वेळाचेर आमी भाटां आमी कसोवपा खातीर वतात त्या वेळाचेर आमकां एक रिक्षा किंवा गाडी सुद्दां व्हरपाक मेळना. शेताक जर आमी मेकनायज्ड आमी एग्रीकल्चर आमी म्हणटात, तो एक ट्रॅक्टर जर व्हरतलो किंवा हार्वेस्टिंग जर मशीन जर व्हरतलो जाल्यार भाटकारांचो विरोध असता. सरकार हे रस्ते करपा खातीर किंवा वाटो रुंद करपा खातीर खूप प्रयत्नशील आसात, पण भाटकारांच्यो एनओसी जर मेळना जाल्यार ही शेतां म्हाका दिसता येणाऱ्या काळान पाडंग पडपा खातीर कारणीभूत ठरतली. म्हणूनच हांवेन बजेट जेन्ना स्पीचान डिस्कशना वेळाचेर हो एक मुद्दो उपस्थित केल्लो. बरेचशे जाणांक तो नकारार्थी घेतिल्लो आसात, कारण आमी शेतकऱ्याचो कोणो जो पर्यंत ताठ पळोवपाना तो पर्यंत आमी म्हणपाना की आमचे सरकार अंत्योदय किंवा सर्वोदय किंवा ग्रामोदय आसा. हांव परत एकदा रिपीट करतलो, कारण ह्यो म्हजो मतदार संघ जो आसा तो स्पीकर सर हो शेता भटांनी वसलेलो हो मतदार संघ. पण ज्या वेळाचेर शेतकार जेन्ना शेत कसोवपाचो प्रयत्न करता त्या वेळाचेर मशिनां जर व्हरपाक जर मेळना जाल्यार मागीर शेत रोयतले कशे? त्याच बरोबर शेतांचे खावटी जे आसात त्या जर बांद जर बांदतलो जाल्यार म्हाका दिसता मशीन्स वचप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. थंय परत आमचे भाटकारांचे ऑब्जेक्शन्स असतात. जमनीचो एक इंच सुद्धा जागो वचना, पण सरकारानूच कायदो केल्लो आसा की आमकां प्रत्येक काम जर घेतले जाल्यार भाटकाराची एनओसी लागता. हांव अर्ज करतलो आमचे आदरणीय शेतकी मंत्र्याक आनी ह्या सभागृहान अशे तरेचे जेन्युइन जे इश्यू जे आसात ते इश्यू खातीर एनओसी सक्ती करची न्ही. हांव परत रिपीट करता की सॉयल कन्झर्वेशनाच्या माध्यमांतूय हे शेतकऱ्यां खातीर संरक्षण दिवपाच्यो तांचे कडेन योजना आसा. पण हांवेन म्हाका दिसता म्हज्या मतदारसंघान गेली 3-4 वर्सां जाली एक प्रपोजल दिल्ले आसा, तेजे अजून पर्यंत काय जायना, कोण किंवा विचारपाकूय येना. ते आतां तरी मुखार व्हरचें अशी म्हजी ह्या वेळाचेर मागणी जावन आसा. शेतकऱ्याक ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात की कुळागरां वसयात, आज कामगार किंवा पाडेली मेळना. मेकनायज्ड पाडेली आमकां मेळटा, पण ते ऑपरेशन करपा खातीर ते आमच्या उंच माडयेचेर चडपा खातीर शक्य जायना. ग्रामीण भाग जेन्ना आमी तिसवाडी फोंडा तालुका ज्या वेळाचेर म्हणटा किंवा उंच उंच माड असतात किंवा माळयो असतात, पण म्हाका दिसता हे सगळे जर करता आसतना इन शॉर्ट जर उलयतलो हांव डिमांड करतलो
की मॅडमीन म्हणिल्लो आसा की नारळाचो जो सपोर्टिंग जो प्राइस जो आसा तो वाडयचो. आमचे आदरणीय कार्लोस बाबान म्हणिल्लें हांव ताका सहमत जातलो. दुसरी गोष्ट हांव इतलें म्हणटलो की जे आमचे कॅश्यू नट आसात ते कॅश्यू नटाचे सुद्धा सपोर्टिंग प्राइस म्हाका दिसता वाडपाचो गरज आसा. हांव डिमांड करतलो सुपारीचो आणि कॅश्यू नट्स जे आसात त्यांचो MSP जो आसा तो 200 रुपये पर्यंत करपाची गरज आसा. कारण कितलीशी कुळागरां कितलीशी जेन्ना दाट पावस पडटा हांव कित्याक उलयतां हांव त्याच कुळागरांनी काम करून हांगा पाविल्लो मनीस. त्याच काजूनी राबोन शिक्षण घेणारो हांव मनीस. आणि म्हणूनच त्या वेळावयली परिस्थिती आणि आत्ताची परिस्थिती जर आमी पळयत जाल्यार जमीन आसमानाचो फरक आसा. आज प्रत्येक जो भुरगो शिकपाक वता ताका शिकपाक जर पैसे जर खर्च करतलो जाल्यार आवय बापाय कडेन शक्य ना. म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करणे हे तितलेच महत्वाचे आसा. आणि म्हणूनच म्हजे शेतकाराच्या दोळ्यान भितर दुख गळपाक जायना ही जबाबदारी म्हाका सरकारान घेवपाची गरज आसा. आणि हे करतले अशें हांव आशा व्यक्त करता. आणि म्हणूनच शेतकी खात्यान भितर आनी एक स्कीम आसा अत्यंत महत्वाची स्कीम म्हाका दिसता 2015 सुरू केल्ली आशिल्ली ती म्हळ्यार पॉली हाऊस फार्मिंग. म्हाका खबर ना ह्या पॉली हाऊस फार्मिंगाच्या अंतर्गत आज 10 वर्सां जालीं कितले जाणांक बेनिफिट जाल्ले आसात. कितले जाणांनी हे जो लाभ घेऊन आपले लिव्हिंग स्टँडर्ड जे आसा ते अपलिफ्ट केल्ले आसात किंवा वाडयलेले आसात. पण त्याच बरोबर जेणे कोणी एप्लाय केल्ले आशिल्ले तांकां कितल्यो सबसिडीज मेळिल्ल्यो आसात हे म्हाका दिसता आज शेतकी मंत्र्यान ताजें उत्तर दिवप हे तितलेच महत्वाचे आसा. कारण ज्या वेळाचेर आमी प्रोत्साहन दितात शेतकऱ्यांक मुखार वचपा खातीर पूण आमी ताजी मार्केट सर्वे केल्ली का कितें ही स्कीम लॉन्च करता आसतना हेजो आज अभ्यास जावप हे तितलेच महत्वाचे आसा. म्हजे माहिती प्रमाणे आणि जशें म्हाका जे मेळपाक आयले त्या वेळाचेर स्पीकर सर आज बरेचशे जाणांनी बँकेच्यान लोन घेतिल्ले आसा ही स्कीम अवेल करपा खातीर. बँको आज परत लेटर धाडपाक लागिल्ले आसात. आज तोच शेतकार आज रडपाक लागिल्लो आसात. म्हाका याद आसा स्पीकर सर ज्या वेळाचेर 2015 ज्या वेळाचेर ही स्कीम सुरू जाल्ली त्या वेळाचेर बरेचशे आमी सगळे त्या शेतकऱ्याक प्रोत्साहन करपाक कितें सांगताले की एक वर्सा भितर तुम्ही तुमच्या स्वतःच्या घरा मुखार मर्सडीज गाडी घेवन भोंवपाक शकता इतली ताकद ह्या पॉली फार्म हाऊसिंगा भितर आसा. पॉली हाऊस फार्मिंगा भितर आसा. पण म्हाका बरोबरूच म्हाका दिसता आज ही स्वप्न पळोवन ही स्वप्न दाखोवन म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांचे फार्मरांचे हवाच गेल्ली आसा. पण कितें जालें तें जालें. आज परत म्हाका दिसता ही पॉली हाऊस फार्मिंग जी योजना जी आसा आणि जे कोण त्रासान जे पडिल्ले आसात तांकां हात दिवप हे तितलेच महत्वाचे आसा. बँक्यो किंवा जे हे पॉली हाऊस जे बांदिल्ले आशिल्ले ते एक्सपर्ट जे आसात आमी नेबरिंग राज्याचो जर अभ्यास जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता 2000 ते 2500 पर्यंत पर स्क्वेअर मीटर हे जो हे आसा कितें आसा एस्टिमेट आसा. परंतु गोंयान म्हाका म्हजे माहिती प्रमाणे आज जवळ 8 ते 10 हजार रुपये पर स्क्वेअर मीटर हे बांदकामा खातीर आज वापरलेले आसात. नॉर्मली एट एन एवरेज आमी पळयत जाल्यार 25 ते 30 लाखां भितर एक पॉली हाऊस फार्मिंग आमी बरे तरेन 1 एकरा भितर बांदपाक शकता. पण म्हाका दिसता गोंयान जर पळयलें जाल्यार इट इज मोर देन डबल अशे तरेची वस्तुस्थिती आज जाली. हेजेर आज शेतकी खात्यान नियाळून पळोवपाची गरज आसा. फक्त योजना कागदाचेर हाडल्यो आणि ते तशेच दवरल्यो हातूंतल्यान आमी फार्मराक कांय दिवपाक शकपाना. पण ते तंतोतंत खरेपणान त्यो चालीक लावप
चालीक लावपा खातीर शेतकार हे खूप थोडेशे तांकां चड शिक्षण नासता म्हणून तांकां प्रॉपर गायडन्स दिवप हे तितलेच महत्वाचे आसा. फक्त ऑनलायन किंवा ज्यो स्किमी ज्यो घालता तो शेतकार शेतान राबतलो काबाड कश्ट करतलो का खंय तरी लॅपटॉपाचेर येवन बसतलो ह्योय थोडी काही गोष्टी गांभीर्यान विचार करप हे तितलेच महत्वाचे आसा. म्हणून खंयची जेन्ना स्कीम जेन्ना योजना ज्या वेळार आमी आखतात त्याचो जर प्रसार आणि प्रचार जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता ती फळादायक आणि सरकाराचो जो उद्देश जो आसा तो साध्य जावपाक शकना. म्हणून ह्या गोष्टीचेर म्हाका दिसता आज सरकारान विचार करप हो तितलेच खास करून शेतकी खात्यान विचार करप हो तितलोच महत्वाचे आसा अशें म्हाका सांगनशें दिसता. ऑर्गेनिक फार्मिंगाचे ज्या वेळाचेर विषय आमचे आदरणीय सभासद दिलायला लोबोनकडे ताका जोडून म्हणटलो. आज जवळ जवळ स्पीकर सर 5,000 ऑर्गेनिक फार्मर्स आज संपूर्ण गोंयान भितर आसा आणि तिका जोडून हांव म्हणटलो की ऑर्गेनिक हांव कॅश्यू नट्स जे आसात ते सुद्धा आमी जर विचार जर करतलो जाल्यार बाजार भाव जो आसा तो बाजार भावापेक्षा निदान कमीत कमी 30 रुपया तरी ह्या ऑर्गेनिक ज्यो कॅश्यू ज्यो आसात तांकां तुमी दिवचे फार्मरा बरोबर अशें म्हजी मागणी ह्या सभागृहान भितर आसा. कारण आमी फक्त शेतकाराक शेतकार म्हणून ही डिग्री दिनासतना आमी ताका बिझनेसमॅन व्यवहारीक दृश्टिकोनांतल्यान ताका टॅग लावप हे तितलेच महत्वाचे आसा. आमी शेतान वचोन किंवा इंडस्ट्रियल सेक्टरान वचोन आमी 30-40 हजार रुपये जोडटात पूण व्यावसायिक दृष्टिकोनांतल्यान व्यवहारीक ज्ञानांतल्या भितरल्यान आमी तांकां जर प्रमोट जर केले प्रोत्साहन जर करत आनी तांकां जर आमी दाखोवन जर दीत जाल्यार खरोखरूच प्रत्येकाक दिसतले की येस आय एम अ बिझनेसमॅन हांव व्यवहारीक जावन आसा. आणि व्यवहारीक हे ज्ञान आज तांकां दिवप हे तितलेच महत्वाचे आसा अशें म्हाका तरी दिसता. ते म्हाका दिसता ऑफिसांनी बसून ते जावपाना. फेल्लो जे लँड ज्यो आसा पाडंग ज्यो जमनी ज्यो आसात हांव परत म्हज्या पयले उपस्थित केल्ल्या मुद्द्या कडेन वतलो. आज पयलो एक षडयंत्र जावन जाल्लें आसता. पयलो शेताक वचपाच्यो वाटो बंद करपाच्यो मागीर शेतकार फ्रस्ट्रेट जावन माथ्यान ते सामान हाडचें पडटा म्हणून खंय तरी शेत सोडून दिवपाच्यो आणि मागीर थंय सुजलम सुफलामाची कणसां उगावपाच्या जाग्याचेर थंय व्हडली कॉन्क्रिटाची जंगलां उबारपाची किंवा कॉन्क्रिटाची कणसां म्हाका दिसता बांदपाचे असो तरेचो हो एक षडयंत्र आहा. ह्या षडयंत्राक म्हाका दिसता आज शेतकी खात्यान व्यवस्थीत लक्षपूर्वक आज काम करपाची गरज आसा. जाल्यार म्हाका दिसता शेतां भातां आणि आमची जी गोंयची जी वळख जी आसा हांवें कवितेंतल्या माध्यमांतल्यान मांडिल्ली आसा ती म्हाका दिसता खंय तरी सोंपतली अशें म्हाका तरी दिसता. आणि नवे दमाचे तरुण शेतकार जावं ते काम करता आसतले किंवा तांचो वेगळो व्यवसाय आसतलो आज प्रमोशन करप हे तितलेंच महत्वाचें गोष्ट आसा. आणि म्हजे खातीर हांव इतलो म्हणटलो की पाडंग जमनी ज्यो आसात त्यो एग्रीकल्चर पॉलिसी आज डिक्लेअर जाल्ल्या पूण तिजो आतां पत्तो ना. ती खंय पाविल्ली आसा खंयचे फेरीबोटीन येवपाचें आसा तें म्हाका खबर ना. पूण संपूर्ण गोंयच्यो जेन्ना जमनी जेन्ना आमी ह्या लोकांच्या घशांक घालतले तेन्ना एग्रीकल्चर पॉलिसी भितर हाडून कांयच फायदो ना. ती जाता तितली बेगीन भितर हाडची अशें म्हजें ह्या सभागृहाक निवेदन आसा. आनी खास करून शेतकी मंत्र्याक मागणी करता कारण तांणी कुळ मुणकारा खातीर किंवा ह्या शेतकारां विशीं ताका खूब आपुलकी आसा हें म्हाका दिसता. पूण खंय तरी आज लक्ष भायर सरून आमी खंय तरी बिबट्या फाटल्यान आणि आमी खंय तरी आज गवेरेडा फाटल्यान लागल्या काय कितें हे आज विचार करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. हांव परत एकदां म्हणटलो की बाकीचे सगळे काही गोष्टी हेंकां बंद करप गवेरेड्यांक सुद्दां तांकां फेन्सिंग घालपा खातीर आज प्रोत्साहन करप. हांव एग्रीकल्चर म्हजे फोंडेचे जेडीओ बरोबर हांव बशिल्लो आशिल्लो तांकांय व्यवस्थित योग्य रित्या मार्गदर्शन जावपाक जाय अशें म्हाका तर दिसता. परत एकदा आमची स्पीकर सर 2 मिनटांनी हांव घेता तुजी आनी चड स्पीकर सर म्हाका दिसता ह्या शेतकाराक आधार दिवपा खातीर आमचे गोवा एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड हेजी स्थापना जाल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता हेजे इलेक्शन जे आसा ड्यू आहा खंयचो एक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कमिटी घातली ह्या बोर्डाचेर म्हूण तो बोर्ड चलपाक शकना.
आणि म्हाका दिसता अशे तरेची कमिटी आज बरेचशा इन्स्टिट्यूशनाचेर घातल्या आणि ती इन्स्टिट्यूशन म्हाका दिसता घाट्यान पाविल्ली आहा. हो अधिकार जो आसा, हो न्याय जो आसा, हो म्हाका दिसता आज प्रत्येकाक दिवप आणि ते जाता तितले बेगीन इलेक्शन कंडक्ट करचें अशी एक म्हजी एक मागणी आसा. आणि त्याच प्रमाणे हांव इतलेंच म्हणटलो की परत एकदा ही एग्रीकल्चर पॉलिसी जाता तितले बेगीन हाडून आमच्या शेतकऱ्यांक योग्य तो न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो इतलेंच मागता. आणि पॉली हाऊस फार्मिंग जे आसा त्यांच्या खातीर ते बुडिल्ले आसात तांकां तातूंतल्यान थोडोसो वयर काडचो इतलेंच मागता. त्याच बरोबर सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना बरेचशे जाणांचे कंप्लेंट्स आसात, बरेचशे जाणांचे विशय आसात. हे थोडेशे विशय आज समजून घेवपाची गरज आसा, कारण हांव अजूनही त्या सोसायटीतले तांदूळ आज हाडटा, तेजे बरें शितूय करून तावूय मारता, पूण ते बरेशे दिवचे इतले मागणी आसा. प्रत्येक गुदावाचेर चॅकमेट दवरचे हेवूय म्हजे आज आदरणीय सिव्हिल सप्लाय मंत्र्या कडेन मागणी आसा. आणि जो हँडीक्राफ्ट जो आसा परत एकदा अर्ज करतलो, जो गणपतीची जे मुर्त्यो ज्यो आसात त्यो मुर्त्यो 200 रुपये हे पीनट्स जावन आसात ते वाडयचे, कारण एक कारागीर जो आसा एक मुर्ती करपा खातीर जवळ जवळ 6 म्हयने काडटा आणि ताका कितें तरी मेळचें, तांकां काय आधार नासना आणि तांकां बरी कलाकृतीक आसा तांकां मिनिमम हांव 600 रुपये दिवचे अशें मागणी करून आजचे तुम्ही म्हाका संदी दिले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा.